कशें आसाचें म्हणून कोरिंथकारां बरोवन हांव वय 2 Corinthians chapter 5 verse 17 2 Corinthians chapter 5 verse 7 सांगता न्ही 2 Corinthians chapter 5 verse 7 सांग पावल सांगता कितें सांगता कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उसवाडान चलता भावार्थाची दिश्ट भावार्थाचो उसवाड भावार्थाचे दोळे हांगा जेजूची वळख मेळटा म्हणसर तांचे दोळे बंद आशिल्ले जेजून तांकां विचारले तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसात कित्याक जेजू कळीत आसा जाल्यार विचारता ते खंयच्या विशयान तर्क नासले जेजू कळीत ना गे जुवांव सुवांजेला वचून 2 वळ 5 सांगता तुज्या अंतस्करणांत कितें पुराय घडटा तुज्या मतींत कितें पुराय गुंता तूं कितें चिंताय तें सकट ताका कळीत आसा म्हणटा आयका जॉन 2:25 मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा मनशाच्या अंतस्करणांत कितें सगळें आसा ते तो बरो जाण आसलो बरें तो जाण आसलो देखून हांगा जेजू कळीत आसा जाल्यार तांचे कडेन विचारूंक ताका जाय कितें उलयता आशिल्ल्या तुमी उलोवन आशिल्ल्या तवळ ते थंयच रावले तांची तोंडां बावल्ली तांचे पैकी एकलो क्लेओफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो तांची तोंडां बावल्लीं कित्याक सांगा मरी मागदलेनी पोंडा सरशी येताना तिजें तोंड बावल्लें जुदेवांच्या भियान दारांक खीळ घालन शीस भितर कुडांत बसले तांची तोंडां बावल्लीं एमावसाच्या वाटेर हे 2 जाण चलोन वता शीस तांची तोंडां बावल्लीं कित्याक बावल्लीं जेजूक ते मेळोंक नात जेजूक ते वळखोंक नात जेजूक तांणी स्विकार करूंक ना देखून बावल्लीं हाजे पयलीं कितले फुट्यान सांगलां जेजूक तेमी स्विकार केला जाल्यार आमचे तोंडां बावोंक नजो भाव भयणीन बावल्लीं तोंडां काडून घेवन जिवंत जेजूक आमी प्रकट करूंक जायना तांची तोंडां बावल्लीं आयका कित्याक बावल्लीं तांची तोंडां बावल्लीं तांचे पैकी एकलो क्लेओफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो जेरुसलेमाक आयलेल्या यात्रिका पैकी तूं एकलोच परकी कितें देखून कित्याक तांकां तांची तोंडां बावल्लीं जेजूक जाल्लें घडिल्लें तें सगळें तेंच्या मतीन दवरून बसल्यात ते ताणें सोंसिल्ले कश्ट ताका मेळिल्लें तें मोर्नाचें फर्मान ताणें कुर्सार मेल्ली रीत वारयल्लें रगत ताका जाल्ली ती निंदा केळकुळां हेंच दवर रावताय तुजी तोंडां बावतात आज जायतो क्रिस्तांव म्हणलो लोक तेंच मतीन दवरन आज जेजून कश्ट काडले कोणा खातीर मेलो कोणा खातीर रगत वारयलें कोणा खातीर कुरीस वावयलो कोणा खातीर जर्मनाचे मार सोंसले कोणा खातीर तुका आनी म्हाका आमकां आमची तोंडां बावोंक गी देखून परत मागीर आमकां हाच्या दुसऱ्या वाचपांत उगडासा काडटा ताका जिवांत उठयला ताका देवान उंचुबारला ताका उजव्याक बसयला जैत जोड दिला सुटका जोड दिल्या सडवून जोड दिल्या पदकाच्या बक्षाने जोड दिला हे आयकताना आमची तोंडां फुलाचे भाव ही स्वता आयकून आमची तोंडां फुला जाय आमी नाचतल्या पैकी न्ही आमी विसरून काडलेली परजा आमी पवित्र राष्ट्र रयाळी आसा वर्ग आमी वय काळोखांत आसल्या वय पूण आतां काळोखांत ना काळोखांत आसल्यांक भे उजवाडांत आसल्यांक भे आसा कित्याक ह्या सताक तुमी साक्ष जायनात गे म्हणलो दुबा म्हाका तांची तोंडां बावल्लीं ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेणाय जेजून विचारले कसल्यो संगती जेजूक सांगता तूं काय कळी जाल्लें जाल्यार थंय कितें जाल्लें ताका कशें कुर्सायल्लें ताका कशें जर्मनान मारलें तें कळिल्लें जाल्यार तूंय खंतीस तातू आसलो तुजें तोंड बावतें आसलें म्हूण सांगता जेजूक पूण जेजू म्हणटा कसल्यो संगती तांणी जाप दिली जेजू नाझरेना विशांत तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी कर्णेन एक बलिश्ट प्रवादी आसलो आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्मान दिवच्याक धन दिलो आनी ताका कुर्सायलो पूण इस्रायल परजे आतां आयका हांकां जाय आसलें कितें तो मेला मरच्या पयलीं ताणें आमी आशिल्लें ताणें दिवं ना आमकां कितें आशिल्लें तें इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो होस म्हूण सोडवून हाडटलो संवसारी सोडवून राजकीय आतां जाता पळय झुजू एका देशांतून आनी एकल्या सुटका जाय सोडून जाय म्हणून
या आमच्या भारत पळय 1947 कशें ब्रिटिशाच्या हातांत सुटका जोडले स्वतंत्र जाले तसली सोडवण म्हण चिंतात चो इस्रायल प्रोजेक्ट सोडवण हाडटलो म्हणून आम्ही बरवसो नासले आम्ही बरवसो नासले कसलो बरवसो तुका आता संवसारी मनशाक वत्तो बरवसो आज भाव भयणीन क्रिस्तांव म्हणल्याक जेजूचेर बरोवसो इतलोच तूं म्हजी पिडा तो गुण करता म्हण चिंतलें करूं ना म्हजें रीण तो फारीक करता म्हण चिंतलें करूं ना म्हाका बरें वीज हाडटा म्हण चिंतलें हाडूंक ना म्हाका बरी सैरीक मेळटा म्हण चिंतलें मेळोंक ना असती सुटका तुका म्हाका आमकां जाय गी